सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाटा स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाटा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो हांगासर ह्या जाग्यार ह्या घडये आमी हजर आसां तर जावं दी मनीस जावं दी एक दादलो या स्त्री जावन या व्हड या ल्हान या भुरगो या बाळ जावन हाका कारण कोण आज हांगासर आमी हाजीर आसां तर ह्या संवसारांत आमी जियोवन आसां तर आज वर्तें सत तुका आनी म्हाका आमकां कळ्ळी जातलें हें साध्य देवान दादलो आनी स्त्रीकन रचल्ल्या वरवीं देवान दादलो आनी स्त्रीकन रचल्ल्या वरवीं आज हांगासर आमी आसां दादले आनी स्त्रियो तशें ल्हाना व्हडा पळय आनी पूण हें सत जायते फावटी आमी समजून घेवंक ना थोडे फावटी आमी चिंता आमी वयता देवान आयिल्ले हांव म्हणून देखून आज देवाच्या रस्त्यान उंच रस्त्न वडलो बाबा विक्रमान सांगलें देवाच्या सरक्याची आनी सुरपाची जावन रचलां देवान दादल्याक आनी स्त्रियेक त्या दादल्या आनी स्त्रियेक हांव मनशाक उलोवप जाला देखून आज आमी कशें त्या सोम्या सवय एकवटात जाय आनी सोम्या रचलेली आमी एकामेका सवय कशें एकवटात जाय ह्या एकवटांत जियेस म्हणल्यार आमकां देव दाखोवन दितलो जर त्या संवसाराक पळोवन आमच्या स्वार्था वरवीं अहंकारा वरवीं गर्वा वरवीं आमच्या स्वेच्छे वरवीं स्व इच्छे वरवीं आमकां जाय जाल्ल्या बरी आमी जियेल्या ना देवा सवय एकवट ना मनशा सवय एकवट ना कुटुंबांत दादल्या मदें ह्या स्त्रिये मदें ह्या आवय बापाय भुरग्यां मदें एकवट हाका कारण जावं पुरो तुजो आनी म्हजो आमचो गर्वी अहंकार ह्या सताची जाणवाय ज्ञान आसता आमी पटवून पडोवन आज वो एकवट आमी होगडायला देखून देवा लागच्या बक्षांनी मागया आनी आमचो एकवट आमच्या कुटुंबांत आमच्या भाव भयणां सवय तुटला तर एकामेका लागच्या बक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरो येसान आमी जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्रा देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां मुगसन आमकां सोंसणेच्या जिविता पावो Somia kaklutka, Somia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, Somia kaklutka, Somia kaklutka. देवा गोसर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी सर्वेस कोरा देवा सर्गेंच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवा
लाय आमचे मागणे मानून घे दिव्य पवित्र सांगाती देवाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगाळा बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक तुवें ह्या संवसाराक हाडलाय तुवें सुविंसून काडलेल्या आमच्या आवय बापाय मुखांत्र सृश्टी आरंभाचेर तुवें दादल्याक आनी स्त्रीक रचून मनशा कुळाक तुवें जल्म दिलोय आनी त्या मनशान तुका वळखून तुज्या एकवटांत आसा जंय म्हणून त्याच तुज्या पुता जेजूक संवसारांत धाडलोय जशें आमी कुटुंबांत एकवटांत तशें तुज्या पुता जेजू सवें सदांच एकवटांत आसूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप अध्याय 2 अवस्वर 18 तावन 20 आनी 4 म्हणसर आनी सरेस्वर देव म्हणालो मनशान एकसूर आसचें बरें न्हय हांव ताका फावो तसली सांगातीण करून दितलो आनी सरेस्परा देवान दंडीचे मातये तावन सर मन जाती आनी अंतराळची सुकणी केली मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडले जे नांव मनशान हर एक प्राणयांक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें मनशान सर जानवरांक अंतराळच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातीक नांवां दिलीं पूण तांकां फावो तसली सांगातण मेळ्ळी ना तेन्ना सरेस्परा देवान मनशाक गाड न्हिदेन घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली सरेस्परा देवान मनशांतान काडलेले बोरीची एक स्थिर आसली आनी तिका मनशा मुखार हाडली तेन्ना मनशान म्हळें शेकी ही म्हज्या हाडांचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस नांव तिचें नारी देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपल्या बायलेक एकवडटा आनी ती दोगांय एकच कूड जातात दादलो आनी बायल दोगांय विणगी आसलीं पूण तांकां लज दिसनातली देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार मुजोची सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोषान वाडटा मुजोची सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोषान वाडटा मुजोची सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोषान वाडटा मुजोची सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोषान वाडटा. A reading from the letter of St. Paul to the Hebrews, chapter 2, verse 5 to 11. हेब्रेवांक बरयले पत्र अवस्वर 2 वोळ 5 जावन 11. क्रिस्त आमकां सोडून एक ओन पायता आमी आतां उलयता त्या नव्या संवसाराचो अधिकार देवान आपल्या दुतां अधीन करूंक ना. पवित्र पुस्तकान एक सुवातेर अशें बरोवन आसा तुवें मनशाचो उगडास करूंक मनीस कोण मनशा पुताचो असोय सांबाळ करूंक तो कोण थोड्या काळाक देवदूतां प्रास तुवें ताका ल्हान केलोय उपरांत ताका महिमेन आनी गौरवान भरलोय आनी सर वस्तू ताच्या अधिकारा अधीन केल्योय. आतां सर वस्तू ताच्या अधिकारा अधीन केल्योय म्हळ्यार
ताच्या अधिकारा भायर सोडूल्लें कितेंच ना म्हूण जालें. तरी पूण चोर वस्तू ताच्या अधिकाराखाल आसलेल्यो आमी आतां पळयना, पूण जेजूक थोड्या काळाक देवदूतां प्रास ल्हान केल्लो आमी पळयता. कित्याक देवाचे उदार कुशे प्रमाणे ताणें समेस्त मनशां खातीर मरण सोंसी जाय आसलें. ताणें मरण सोंसलें देखून आतां ताणें महिमेचो आनी मानाचो मुकुट जोडला ते आमी पळयता. सर वस्तूंचो आरंभ आनी अंत जावन नासल्या देवान जायत्या पुतांक महिमेवन करच्याक तांच्या तारणाच्या करताक जेजूक कश्ट मुखांत्र पयलें संपूर्ण करी जाय आसलें. कित्याक पवित्र करतल्याचो आनी पवित्र जाल्ल्यांचो सगळ्यांचो बाप एकलोच, देखूनच तांकां आपले भाव म्हणूंक तो लजना. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रज्ञा. सौम्या तो साप सर्गी पापासो आयलोय दाखोवंक तो मोगतासो. सौम्या तो साप जिवीत दिवचो सर्वांक स्पिरितान बरसो. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रज्ञा. सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामर्था प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. सामर्थ शुभ वर्तमान अवस्वर्धा आणि ओळी 1-16 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 10 वर्सेस 1 to 16. लग्ना बांध मोठे विशांत शिकवण. जेजू थंय भायर सरन जुदेया प्रांतांत आनी योर्दान न्हंय पलतडीच्या गांवांत आयलो. हांगा येयलो काजोमे ताच्या फाटल्यान आयले आनी ताचे सवय प्रमाणे तांकां तो शिकोवंक लागलो. तवळ थोडे फारीजेव ताचे सरशी येवन ताका पारकुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. एक दादल्यान आपले बायलेक सोडयेत वे. जेजून तांकां फाटीं सवाल केलें, मोइजेन तुमकां कितें फरमायलां? तांणी जाप दिली, वेगळ्या सराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयेत म्हणून मोइजेन रजा दिल्या. पूण जेजून तांकां सांगलें, तुमी असल्या संगतींनी तुमचेच कुशेचे म्हणले खातीर ताणें तुमकां हो कायदो बरोवन घाल्लो. तरी पूण रचनेचे सुरवेर तावनूच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचलीं. ह्या कारणा खातीर एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो. तीं दोगांय एक जातलीं. देखून ह्या फुडां तीं दोगां न्हय बगार एकच. त्या पासून देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. आनी ते सर्व घरा आसतना शिसांनी परत्यान त्याच विशयांत जेजू लागीं सवाल केलें. तांकां ताणें सांगलें, जो कोण आपले बायलेक सोडून दुसरे लागीं लग्न जाता तो आपले बायले विरोध प्रद्वार आदारता. तशेंच जी कोण आपल्या दादल्याक सोडून दुसऱ्या लागीं लग्न जाता ती प्रद्वार आदारता. आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकांन तांकां ताचे सरशी हाडली. पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेश्टायलीं. हें पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो आनी शिसा लागीं तो म्हणलो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा. तांकां आडय नाकात, कित्याक देवाचें राज्य तसल्यांचेंच सई. सत हांव तुमकां सांगता,
जो कोण देवाचें राज्य एक ल्हान भुरग्या बरी मानून घेना ताका तांतूं रीग आसची ना. उपरांत जेजून भुरग्यांक पोटलून धरलीं आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. तीं दोगांय एक जातलीं. जेजूक वळखून जेजूच्या एकवटांत आशिल्ल्या जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, आमी आयकलें देवान सुरवेर दादल्याक रचलो आनी दादल्या ताणें स्त्रियेक रचली. दादल्याच्या तकलेंत स्त्रियेक देवान रचूंक ना. दादल्यान स्त्रियेचेर हुकूम चलोवंक. दादल्याच्या पांयांत स्त्रियेक रचूंक ना देवान. दादल्यान बायलेक पांयां तळा दवरूंक. दादल्याच्या जिबेत स्त्रियेक रचूंक ना. आपल्या बायलेचेर अधिकार चलोवंक. ह्या दादल्याच्या हातांत तिका रचूंक ना. तिचेर हात उबरावंक ह्या अधिकार चलोवंक. देवान स्त्रियेक रचलो दादल्याच्या बोरीत म्हणजे काळजाच्या कुशींत खांद्याच्या भुजांच्या सकलात म्हळ्यार असो अर्थ कितें आज हांगासरल्या दादल्यांनी जाणांक जायचें. तुज्या कुशीची बोरती जाल्यार तुका समासम म्हूण जाणा जा. तुज्या काळजाच्या कुशीन ती आसा जाल्यार तुज्या काळजांत तिका जागो दी आनी तिच्या काळजांत रावूंक कुशी व्हर. आनी तुज्या भुजा पोंदा ती आसा जाल्यार तिका राखोवंक आनी सांबाळूंक आरोन दवरून पोटलून दवरूंक म्हणून सारकें समजून घे. पण आज जाता कितें? आमच्या इगर्जांनी बरें कर रेस्पेर कर्ण तूं दादलो तूं बायल आसतना तुमी होकालांनी नवरो म्हण तुमकां इल्लें शेनयतात आनी धाडटात. जालें गी ह्या भुरग्यांचेर इल्लें उदक वतून बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे म्हणून तांकां बाप्तिस्म दिलो. जालें गी साक्रामेंत म्हणून खंयगी एक घडी एक साक्रामेंत दिवन तुमकां धाडलें. जालें गी तुमची क्रिस्तांवांची न्ही उद्दरगत जाली गी. तुमची कुटुंबा जिवीत सुफळ जालें गी. दादल्या बायले मदलो संबंद सारको जालो गी. काल एका इगर्जेंत वचून रेस्पेर जाल्ल्या तक्षणा आज तुमच्या काजाराचो शर्मा हांव दितां ऐका. कोरिंथीकांच्या पयल्या पत्रांत वचून 11 ओळ 11 सांगता. कोरिंथीकांच्या पयल्या पत्रांत वचून 11 आनी ओळ 11. तरी पूण सोम्याच्या एकवटांत स्त्री दादल्या विणे आणि दादलो स्त्रिये विणे आणि जर तर दादलो स्त्रिये विणे संपूर्ण नाही. सोमायका परतून वाच बाय. तरी पूण सोम्याच्या एकवटांत स्त्री दादल्या विणे आणि दादलो स्त्री विणे संपूर्ण नाही म्हणटा देवाचे वतात. देखून हांगा कोण आसा दादलो स्त्रियेक सोम्याच्या एकवटांत दवरिंक नातलो. हांगा कोण आसा ती स्त्री आपल्या दादल्याक जेच्या एकवटांत दवरिंक नातली ती संपूर्ण नाही. परत्यान वाच. तरी पूण सोम्याच्या एकवटांत नाही जेरीच्या एकवटांत नाही दैविक मिसावांच्या एकवटांत नाही पुनर्वरांत सोम्याच्या एकवटांत स्त्री एका दादल्या विणे आणि दादलो स्त्रिये विणे संपूर्ण नाही. तुम्ही सोम्याच्या एकवटांत दादले आनी स्त्रियो गो आनी बायलांनी तुम्ही एकवटीत नातल्या तुम्ही संपूर्ण नाही म्हणटा देवाचे उतार. सोम्या संपूर्ण जावच्या खातीर वो बेस भाव बहिणीनो न्ही. तुमच्या काली गो बायलांनी संपूर्ण जावच्या खातीर तुमच्या भुरग्यांक सांगता कुटाम संपूर्ण जावच्या खातीर वो बेस नाही.
कोरिंथकारां बरयल्ल्या पहिल्या पत्रां वचून 11:3 कितें सांगता आयका. 1 Corinthians chapter 11:3 कितें सांगता आयका. पूण हे एक तुमी जाणा जायचे जाणा जायचे हांगा आसले हांवें तुवें आमी जाणा जायचे हेरांक सांगूंक वचनाका तुमी हांगा आसले जाणा जाया. कितें तें हर एक मनशाचे मस्तक क्रिस्त. सर्वांचे मस्तक क्रिस्त. तुझे मुझे भावार्थ्यांचे मस्तक क्रिस्त. आणि स्त्रियेचे मस्तक दादलो. आणि हांगा देवाचें उतर सांगता स्त्रियेचे मस्तक दादलो. क्रिस्ताचे मस्तक देव. आणि क्रिस्ताचे मस्तक देव. स्त्रियेचे मस्तक दादलो आणि जेजू कितें जावन आसा सर्वांचो मस्तक. आणि क्रिस्ताचो मस्तक कोण. कोरिंथकारां बरयल्ल्या पहिल्या पत्रां वचून 3:23 1 Corinthians chapter 3:23 आमी जायते पटी सांगलां आमी क्रिस्ताची जाल्यार मात्र आमी देवाची जाता ना जाल्यार आमी देवाची जायना. भाव भयणीन आयका. पूण तुमी क्रिस्ताची तुमी क्रिस्ताची आणि क्रिस्त देवाचो. पळया न्ही दर हांगा आसल्या गोवा बायलांनो तुमी दोगांय क्रिस्ताची जावं नात. तुमची भुरगीं क्रिस्ताची जावं नात. तुमी देवाची न्हय. आमी देवाची न्हय. देखून हांव वळखालांचे जोक हांव मुजेतल्याक ना तुजो आनी म्हजो कितें म्हणटा तुजी आनी म्हजी जबाबदारी कितें जावन आसा. एका कुटुंबांत बापायन आपल्या बायलेक म्हळ्यार आवयक आनी भुरग्यांक सांगात हाडीचे क्रिस्ताच्या एकवटांत. एका वाड्यांत गुरकारान सर कुटुंबांक सांगात हाडीचे क्रिस्ताच्या एकवटांत. एका फिरगजींत सर कुटुंबांक सांगात हाडीचे एका विगारान क्रिस्ताच्या एकवटांत. सगळ्या देशांत सर क्रिस्तांव कुटुंबांक आनी क्रिस्ताची म्हणल्यार एकवटांत दवरिचे त्या गवळ्यान. मागीर सगळ्या संवसारांत क्रिस्ताची म्हणल्यार एकवटीत दवरचे क्रिस्ता समय एकवटीत दवरचे. आमच्या बापसाहेबान वाचपत्यान वाचती वळू. पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताची जाल्यार मात्र आणि क्रिस्त देवाचो. क्रिस्त देवाचो. तेन्ना आमी जाता देवाची. हांवें सांगलां तुमकां जुवांच्या वांजेलांत वचवर 1:12 जॉन गॉस्पल चॅप्टर 1:12. पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतेल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क. देखून हांगा आसल्या गोव बायलांनो तुमी एकामेकाक स्विकार केला काजारी बेसांत. भुरग्यांनी तुमकां आवय बापायक स्विकार केला. पूण हांगा तुवें दादल्यान क्रिस्ताक स्विकार केला गे तुवें स्त्रियेन क्रिस्ताक स्विकार केला गे तुमच्या भुरग्यांनी क्रिस्ताक स्विकार केला गे म्हणल्यार सवाल. ही सारी आस. आमी कितलेय मागणे करन कितल्यो रित्यो करन कितले पुटी आमी देवाचे उतर आयकून कांय जायना भाव भयणीन. वडोल भावा विक्रमान सांगले एक शिकोण आयकल्ल्या उपरांत आमच्या थंय बदलावन येता गी आमच्या जिवितांत बदलावन जाता गी म्हणलें सवाल. शिकोण जायते आयकता आमी आनी शिकोवन दितले आमी जायत्यो दिवनूच आसा. पूण एक शिकोण आयकल्ल्या उपरांत तुजे थंय म्हजे थंय आमच्या थंय बदलावन कित्याक जायना. ताचे पयलींची वळ वास कोरिंथकारां बरयल्लें पयलें पत्र वचून 11:3. पूण हे एक तुमी जाणा जायचे. हे जाणा जाया भाव भयणी कितें तें. हर एक मनशाचे मस्तक क्रिस्त. सर्वांचे मस्तक क्रिस्त न्ही कोणी. तुजे आनी म्हजे आमचे मस्तक जायचे क्रिस्त भाव भयणीनो आनी न्ही कोणी. वडोल बाबा विक्रमानी तो उल्लेख केलो माथेव वांजेला वचवर 22 29-30 माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 22 29 आनी 30 कितें म्हणटा. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून कित्याक पडल्या. आमी फटवून पडल्या. आमी जायते हांगा फटवून पडल्या. आमी सारकी जाणवाय ना समजोनी ना ह्या समजोनी दितले नात. कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजण. पवित्र पुस्तकाची समजोनी ना देखून आमी फटवून पडल्या. देवाचे पदवे विशांती कळीत ना देखूनच तुम्ही फटवून पडल्या. आनी देवाची पदवी कितें अधिकार कितें आनी ती मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या दुसऱ्या वाचपांत. तो अधिकार कोणाक दिला. सगळें कोणाच्या हातांत ताणें समर्पीत केला. कोणाच्या तब्यान ताणें केला. आमकां समजून ना देखून आमी फटवून पडल्या. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो
सर्गींच्या आंजा बरी जातली. ऐका ही एक वळ आम्ही कित्याक फोटोवन पडला म्हणजे आज उक्त्यान सांगता हांव जायते फुडें हांवें तुमकां सांगलां मेलेल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरी जातली. सर्गीच्या आंजा बरी जातली. आता तुम्ही सतमानचे, तुम्ही पातयेवचे, तुम्ही मानकरचे, तुम्ही कितें म्हणजे नवें कर्ण तुम्ही वयर दवरलेले सांत सांतिन्यो ते कितें जाल्यात? कितें जाल्यात? देवाच्या उतराप्रमाणे जेजूच्या उतराप्रमाणे ती कितें जाल्यात? तर तुम्ही तांकां कित्याक सांत आंतोनी म्हणटा, तसा लॉरेस म्हणटा, सा रिता म्हणटा, सा आग्नेस म्हणटा, सा कात्रीन म्हणून कित्याक तांकां आनी स्त्री आनी दादलो जावन तुम्ही पळयतात ह्या संवसारांत? चिंतून पळया. फादर जेरी पिसो जाल्यार देवाचे उतार तुमकां पिशेपण शिकयता की. आनी वडोल ते आंज सांगाता मेळोन आंज जावन ते कितें करतात? हेब्रावां बरयल्या पत्रां 1:14 हिब्रूज चॅप्टर 1 and verse 14 आंज जावन आंज सांगाता मेळोन तांकां कित्याक ताणें विंसला या फर्मायला नमियारला ऐका. हिब्रूज चॅप्टर 1 verse 14 तर सगळे दूत ही अंतरलेली जिवंतपणांत भागीदार जाल्ली ह्या देवदूत जाल्ली कितें जातात? देवाचे सेवक न्ही. देवाचे सेवक न्ही, तुझे म्हणजे आमचे सेवक, आमी विसलेले सेवक. तुझ्या म्हणजे आमच्या बाच्याव्या खातीर तुवें आनी हांवें विसचें न्ही आमच्या सेवकांक भाव भयणीनो. आज आमी चुकोवन पडले. हांव म्हज्या बाच्याव्या खातीर हांवें विसचें गे, म्हज्या सेवकांक कोण विसता? ऐका. तर सगळे दूत देवाचे सेवक न्ही. देवाचे सेवक न्ही गी, बाच्या विजोडतेल्यांची सेवा करूंक म्हणून तांकां धाडले न्ही. ताणें धाडला. म्हजी बाचावी म्हाका राखोंक, म्हाका सांबाळूंक तो धाडटा. कोण धाडटा? कीर्तन 90 आणि 1:11 Psalm 91 verse 11 कोण धाडटा म्हजी राखण करूंक, म्हाका सांबाळूंक, म्हाका धैर्य दिवंक, म्हाका बळ दिवंक, म्हज्या सांगातार रावून ह्या मिसावांत म्हाका मुखार सरून व्हरूंक कोण धाडटा? ऐका. तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. तो दिता आज्ञा दुतांक. तुवें आनी आमी आपोवंक जायना. तुवें आनी हांवें आमी सतमान दीस जाय. हांवें आनी तुवें आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा जाय. तितलेंच. सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या वेळार ताच्या मस्तीक कूड म्हणटा आमी. मस्तीक कूड म्हणटा मिस्टीक बॉडी. ताचे मस्तीक कुडी सवें एकवटलेल्यांक तूं सांबाळिना गी. तुज्या कुडीच्या विश्वांक तूं सांबाळटा की कोण सांबाळटा सांगा? तुज्या कुडी सवें एकवटलेल्या तुज्या दोळ्यांक, तुज्या कानांक, तुज्या हातापांयांक, तुज्या कुडीच्या हर एका विश्वांक कोण सांबाळटा? त्याच भाशेन तूं आनी हांव सोम्या सवें एकवटीत जाल्ल्या वेळार म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडय. आसमेचें एकवटांत आसचें. त्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां रसला. देखून हांवें उल्लेख केलो. परत्यान ती वळ आयकोवया. 1 Corinthians chapter 11 verse 11 कोरिंथकारां पयलें पत्र 11 आनी 11 तरी पूण सोम्याच्या एकवटांत स्त्री दादल्या विणे आनी दादलो स्त्रिये विणे संपूर्ण न्ही. सोम्यातय आमी संपूर्ण जाता. तुमचे काजारी जिवीत, तुमचे लग्ना जिवीत, तुमचे कुटुंबा जिवीत सोम्यातय संपूर्ण जाता. न्ही तुमी तुमच्या भुरग्यांक वडकन शिकोवन आनी काय व्हडलें तांकां ग्रेस्त केल्ल्या वरवीं न्ही. हा संवसारी मनीस तेंच करून पळयता न्ही गी. हांव आनी म्हजी बायल म्हजी भुरगीं ना. कीर्तन 120 आणि 8 हांवें सांगलां तुमकां. कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा तो केन्नाय सुफळ जाता म्हणटा देवाचें उतर. कीर्तन 120 आणि 8 Psalm 128 verse 1 to 6 ऐका. जो मनीस कोण तो मनीस सर्वेस्पराक भियेता. वडोल भियोवचें म्हळ्यार कितें म्हणून बाबा विक्रमान बरें सांगलां. भियोवचें न्ही, वळखाता, ताका सत मानता, तो खरेंच जना जाला. देखून ताणें सांगलें जना जा मनशा देवाक तुज्या स्वर्गानी संसाराचो तो राजा, ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका, ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं
सांगले मात्रेन ताने सांगले वडोलो एफएस घरां पयल्या पत्रां वचो 4 वळ सो एक भावार्थ एक देव एक भावार्थ एक आत्मा म्हणून ताणे कांड केले ऐका एफएस घरां पयल्या पत्रां वचो 4 वळ सो एकच देव एकच देव तो एकलोच सोमेस्तान तो एकलोच सोमेस्ताचो बाप सक्टां प्रास तो वर्तो सगळां प्रास तो व्हरतो तुज्या आवय बापाय प्रास न्हय ह्या संवसारांतल्या खंयच्या मनशा प्रास तो व्हरतो तो सर्वा मुखांतर वावुरता सर्वा मुखांतर वावुरता आनी सोमेस्ता थंय जियेता ताच्या पयलींची वळ 5वी वळ तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी तुका म्हाका आमकां आसा देखून एकच सोमी एकच भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां आसा जे एकच बाबार्थ त्या सोम्यातय न्ही आनी कोणातय एकच पवित्र स्नान आनी तुका आनी म्हाका आमकां मेळा जे एकच पवित्र स्नान तें जावन आसा पवित्र आत्म्याचें स्नान न्ही उदकांत बुडोवन काडचें कुंकडांक पळय उदकांत बुडोवन काडलेल्या बरी रोवाण्याक बसलेल्या कोम्याक रोवाण्यातून भायर काडचें जाल्यार उदकांत बुडोवन भायर दवरचें खंय तशें आमच्या थोड्या क्रिस्तांवांक रोवाण्याच्या कोंब्या बरी ते पुराय कितें जाल्यात भिजून कुरवातात देखून तांकां उदकांत बुडोवन काडटात कांय जायना कोणी तर्क करूंक आसा जाल्यार कोणी वाद विवाद करूंक आसा जाल्यार सता विरोध कोणी उलोवंक आसा जाल्यार येवं दी कांय जायना एकच पवित्र स्नान पवित्र आत्म्याचें स्नान तो पवित्र आत्मा मात्र तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायता आनी दुसरें कितें आसा तें आमकां दुस्पाटायता विंगड करता देखून आज भाव भयणीनो क्रिस्ता सवें तुजें आनी म्हजें आमचें मिलन या एकवट जायचें तो जायचे तुज्या आनी म्हज्या आमच्या आत्मीक जिविताचो मस्तक कित्याक तो बापासून एकवटला आमी आयकलें न्ही त्या 6 वरांत वळतीन परत वास 1 Corinthians 11:3 पूण हे एक तुमी जाणा जाय हर एक मनशाचें मस्तक क्रिस्त पळया न्ही देखून आज हांगा आसले तुवें आनी हांवें आमकां सांगचें म्हजें मस्तक कोण म्हजें मस्तक कोण म्हजो धनी कोण म्हजो सोमी कोण म्हजो देव कोण म्हजो सोडवणदार कोण ही खात्री जायची भाव भयणीन हांव धैर्यान सांगता म्हजें मस्तक जेजू देखून हांव ताच्या अधिकाराखाल ताच्या पदवेखाल आसा आनी तुमी ताच्या पदवेखाल अधिकाराखाल आसा जे न्ही आनी कोणाच्या तो जाता मस्तक तेन्ना स्त्रियेचें मस्तक दादलो हें सांगलां कित्याक स्त्रीचें मस्तक दादलो कित्याक स्त्रियेचें मस्तक दादलो आयच्या पयल्या वाचपाक आमी आयकुया उत्पत्ती ग्रंथ वचो 2:18-26 बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 18-24 आनी सर्वेस्पोर देव म्हणालो मनशान एकसुरो आसचें बरें न्ही. मनशान दादल्यान म्हळ्यार देवान दादल्याक रचला आनी कसो रचलो वडोली आमी आयकलें त्याच बुकांत जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 27 देवान मनशाक आपल्या सारक्या सो रचलो हांगा दादल्याक आनी स्त्रीक म्हणून बरोवना देवान मनशाक आपल्या सारक्या सरपायेच्या मनशाक देवान रचलो दळणेची माती काडून मनशाक ताणे केलो ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास फुंकलो मुनीसातांनी जायकी जिवो प्राणी जालो जिवास मुजे थंय जिवास तुजे थंय पण जिवीत ना आमचे थंय जिवास मुजे थंय जिवास तुजे थंय पण जिवेत ना आमचे थंय जेजू आयला जिवेत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सोडका दिवंक जेजू आयला जिवेत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सोडका दिवंक आतां वास कसो रचलो देवान मनशाक आपल्या सारक्या सो रचलो आपल्या सारक्या सो रचलो देवाच्या सारक्या सो ताका रचलो देवाच्या सारक्या सो ताका रचलो दादलो आनी स्त्री ताणे तांकां रचली दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली म्हूण तें सांगलां पूण आतां तेता वचवर 2:7 दादल्याक कसो रचलो आयका जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 7 दादल्याक देवान कसो रचलो स्त्रियेक कशें रचलें मागीर पळोवया पूण दादल्याक सरस्परा देवान कसो रचलो
तेन्ना सर्वेस्परा देवान सरस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो आणि ताच्या नाकाच्या फुडांनी आणि ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास जिवाचो फुंकलो. श्वास ताणें फुंकलो आणि मनीस एक जीव प्राणी जालो मनीस तेन्ना जीव प्राणी जालो. जेन्ना मातयेंतून केल्ल्या मनशाक देव आपलो श्वास फुंकता, आपलो श्वास घालता, तेन्ना मनीस म्हणजे दादलो एक जीव प्राणी जालो. आता स्त्रिये कशें रचलें आयच्या पयल्या वाचपांत ऐकुया. तिका मातयेचो रसूंक ना, या मातयेची रसून तुज्या नाकाच्या पुडांनी श्वास फुंकूंक ना, तिका कशें रचलें ऐका. आणि सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एक सुरो आसचें बरें न्ही. मनशान म्हळ्यार दादल्यान एक सुरे आसचें बरें न्ही. मनशान एक सुरे आसचें बरें न्ही म्हळ्यार मनीस म्हळ्यार कोणाक रचलो? दादलो. पयलें दादल्यान एक सुरे आसचें बरें न्ही. हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. देवान रचलेली सांगातीन. एका दादल्याक एक स्त्री देवान रचलेली सांगातीन, न्ही मनशान विंचलेली सांगातीन. आज सैरिकेचे माले म्हणून आनी कितें म्हणून तुमकां जाय जाल्यांक सोदतात न्ही, पण देवान कोणा खातीर कोण एक सांगातीन जावन रचल्या आनी विंचल्या आनी घटकन दवरल्या म्हूण केन्नाय तुमी मागलाय. देखून आमच्या काजारी जिवितांत कुटुंबा जिवितांत फूट येता, फूट आयल्या आनी येवन फुटलां सगळें. दैत्यांच्या काजारी जिवितांत फुटलां कित्याक? हांगा बरयलां ताका फावो ती सांगातीन. केन्नाय तुमी चिंतलां गी देवान विंचलेली गी वडोळ आमच्या भयणीन क्लारान मागण्या करतना ती हांगा मागण्याक येताना देवान तांकां बसयल्ली, देवबिरांतीची देवान विंचलेली. आनी एका कुटुंबांत हांगा मागण्याक आयलेलीच भयण जॉयलीन, आनी ह्या जाग्यार देवान तांकां दाखोवन दिल्ली आनी आमच्या भावा रिक्सानाक ती फावो जाल्ली. मात्र न्ही काल तांच्या काजारी जिविताचो वार्षिकोत्सव जाल्यार तांकां दळसू एक या 2 म्हयन्या पयलें बाळ जल्माला आनी त्या बाळका खातीर ताणें आदल्या हप्त्यान मागलें म्हजें सारकें त्या बाळकाक येवचें नाका, आवयचें सारकें, ह्या आजेचे कुटुंबाच्या कोणाचेंय हें सारकें स्वभाव त्या भुरग्याक येवंक दिनाका. सम्या तुजो स्वभाव ताचे थंय येवं दी, तुजें मन ताचें जावं दी, तुजें काळीज ताचें जावं दी, तुजें जिवीत त्या भुरग्याचें जावं दी म्हणून उक्त्यान हांगासर सगळ्या मुखार ह्या बाबा रिक्सानान मागलां. मातणी ताणें मुखारसून मागलां. ताज्या भुरग्याच्या तोंडांत पयलो आवाज पाप्पा मम्मी न्ही, डाडा मम्मी न्ही, जेजू म्हणून ताणें उलो करचें गरजेचें, न्ही मम्मी न्ही डॅडी म्हणून. आनी दुसरो शब्द हालेलुया म्हणून जेजू घरसूंचें गरजेचें. कोणाच्या मतींत आसा हांगासरल्या आवय बापाय न्हू, तुमच्या भुरग्यांक तें असलें देवास्पण, असली देवभक्त, असली देवबिरांत ती जें म्हणलें तुमच्या मतींत आसा. जावं पुरो देवाचें उतर आमकां आज घेवन हांगा कांत येता. नाजाल्यार बदलावान येना. वडोल बाबा विक्रमान सांगिल्ल्या शिकोवण्यो जायत्यो आमी आयकता. ह्या दोगां नेण्ट्या भुरग्यांनी वेलिडान आनी वेलिनान तांच्या आवयनी लोरांनी सांगाता म्हणून सगळें कुटामूच आसा. विक्टरी आसा, सगळो कुटामूच हांगा आसा. सोम्याक ताणें मस्तक करून घेतला. मात्र सगळें कुटाम ह्या कुटुंबाच्या वडिलांनी आपल्या पोतिनेक आनी भुरग्यांक सोम्या एकवट आयला. एक दाखलो दिता. देखून कितल्या वर्सांत हांव तुमकां सांगून आसा क्रिस्ताचीं जाया. सगळें कुटाम म्हजें क्रिस्ताचें जायचें. क्रिस्तांव न्ही बाबा, तो शब्द वापरिनाकात. क्रिस्तांव संवसारांत जायते क्रिस्तांव आसात. क्रिस्ताचो क्रिस्ताची त्या खातीर देखून फावो ती सांगातीन हांव कितें म्हणालो देव, हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. देवान विंचलेली फावो ती सांगातीन आज दादल्याक मेळोंक ना, या स्त्रियेक दादलो मेळोंक ना. देखून आज आमची कुटुंबां देसवाटल्यांत ना खऱ्या देवाची वळख ना, सोम्याच्या एकवटांत रावूंक ना, जुजविशांत खरी शिकोवन शिकया तुमच्या चेडवां भुरग्यांक शिकया आनी कितें शिकया, वयर शिकया. मागीर ते सोदतले कितें आमचे क्रिस्तांव चेडे शिकोवंक नात आनी कितें तितल्याच अर्देस शिकोवन घरा आवय बापाय सांबाळून आसात. तुमची शिकल्लीं चेडवां मागीर तांकां जाय जाल्यांक सोदतलीं. हें म्हजें उतार कितलें सत म्हणल्यार तुमकां कळटलें.
शिकया तुमच्या चेडवां भुरग्यांक. मागीर ती तुमकां शिकयतली. देखून थोडोले आमच्या भयणीन केरळान मागणें केलें, म्हजें शिकप जालें, म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम तुवें दिलें जेजू, पूण हांव काम करच्या जाग्यार संवसाराक हांवें लाभदान आसतना सदांच तुज्या एकवटांत रावूंक तूं म्हाका करपा दी. हांवें वायटान सांपडान आसतना, ह्या संवसाराच्या इश्टागतीक वसानासतना हांवें तुज्या एकवटांत रावूंक म्हाका करपा दी म्हणून ह्या भुरग्यान केरळान उडोवन सकडा मुखार मागलां. आज आवय बापा हे तुजी आनी म्हजी आमची जबाबदारी कितें? म्हजी जबाबदारी कितें हांगा आयल्या तुमकां हांवें कशें चलयचें? कोणाच्या एकवटांत हाडची जबाबदारी म्हजी? ह्या म्हज्या सांगता वावर करतल्यांची जबाबदारी कितें भावा भयणीनो? तुमकां हांगा आयिल्ल्यांक आमी कोणाच्या एकवटांत हाडची जबाबदारी तुजी आनी म्हजी आमची न्ही. तुमी फादर जेरीक वळखा जाय म्हणून म्हाका वळखा नाकात. ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची गावया. ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची गावया. हें गरजेचें. खालच्या शिकवणें त्यावेळेस सांगलें, देव म्हाका वळखला, हांव देवाक वळखला, तर हांव देवाचो भुरगो. आनी कोणाक देवाची वळख जावंक ना ती देवाची भुरगीं न्ही. ती संवसारांत खाली जीव मात्र आसा, जिवीत ना. देखून फावो ती सांगातीन हांव करतलो म्हणून देवान कितें केलें? आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेतावन सर मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. भावां भयणीनो, देवान रचले खंयचेच रस तुका सांगाती जायना. एक तुमच्या मोतीन खंयसया सोम्याच्या एकवटांत देव खंयचीच वस्तू सोनी माजरां तुका सांगाती जायनात. कालच त्या पब्लीक टीव्हीचेर हांवें पळयलें, इंडोनेशियांत एकलो प्रेशर कुकरा कडेन काजार जाला. ते वायरली जालां. प्रेशर कुकरा कडेन कित्याक जालां म्हळ्यार म्हाका सदांय तूं शीत रांदून दिताय, देखून हांव तुजे कडेन काजार जाता म्हणून प्रेशर कुकराक वेल घालून कशें व्हंकलेक सोबयता तशें सोबोवन रेजिस्टर ऑफिसाक वचून सायन करन आयला. हाज्या पयलीं तुमी पळयलां न्हू प्रो, माणक्यांक काजार करचें, या खात्यांक काजार करचें. आनी उत्तर भारतांत थोड्या मनशांक कोणाक सुन्यांक कडेन या कत्त्या कडेन आनी कोणा कडेन या गाडवां कडेन काजार करून दिल्लें आसा. हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा? आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेतावन सर मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. सर मनजात्यो, सुकणी, जानवरां, मासल्यो सगळें केलें. पूण मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. जे नांव मनशान हर एक प्राणयाक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय. नांव दिया तुमच्या सोन्या माजरांक, तुमी दिया नांवां. जुली म्हण दिया, जाकी म्हण दिया, आनी कितें म्हण दिया, नांवां दिया. पूण खंयच्या सोन्या माजरां तुमचो सांगातीन करून घेनाकात. आसात भायल्या विदेशांत आसात, तांकां दादलो नाका, तांकां सोन्यान जायचे, सोन्याक घेवन आसतात. तांकां स्त्री नाका, माजर जायचे, माजराक घेवन आसतात. आसा जायत ती सैतानाच्या पक्षीची. पूण हांगा देवाच्या भुरग्यांक कितें सत मुखार ऐका. मनशान सर जानवरांक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिली. पूण ताका फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना. हांगा आसात, आमचे कडेन आसात पळय, पूण कोणी आमकां सांगात दिवंक न्ही तांकां दवरलां. भियेनाकात. देवाची रचना आमी कितें म्हूण समजाचें, देवाची विज्ञता सऱ्या अद्भुतां कितें म्हणलें समजाचें. देखून म्हजी कांतारां तुमी आयकल्यान, सूर्य तुका नावाडटा, चंद्र तुका वर्णयता, पृथ्वी तुका नावाडटा, दर्यो तुका गाजयता. आमी सोमयाची स्तुती करया, आमी सोमयाची महिमा गाव, आमी सोमयाची स्तुती करया, आमी सोमयाची महिमा गावया. त्या खातीर सगळ्या रचनेक पळोवन
आमी सरस्वती वडवीक उलयसे पूण खंयच्याय मन जाती वरवीं सुकण्या वरवीं मनशाक सांगात मेळोंक ना देखून तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. आनी सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेली बोरीची एक स्त्री रचली. बोरी येतावन स्त्री रचली मनशाच्या कुशीच्या बोरी येतावन ताणें स्त्री रचली. न्ही तुज्या तकले तावन न्ही तुज्या पांयां तावन न्ही तुज्या हातां तावन न्ही तुज्या जिबे तावन म्हणून देखून ताणें सुरवेर सांगलें. सांगासल्या दादल्यान तुमच्या कुशीची बोर म्हळ्यार कितें म्हळ्यार समजून घेया. हाडाचे हाड ते मासाचे मास ते देवाच्या हातान रूपीत जाल्ले. हाडाचे हाड ते मासाचे मास ते देवाच्या हातांत रूपीत जाल्ले. दादल्याची बोर ती नारी ती जाली. दादल्याची बोर ती नारी ती जाली. देवान तिका दादल्याक सांगातीन केली. देवान तिका दादल्याक सांगातीन केली. कुशीची बोर देखून सांगे तुझ्या काळजाची कुशीन आसा देखून तुझ्या काळजांत तिका जागो. तुझ्या काळजांत तुका जागो मात न्ही तुज्या वेंगेंत तिका जागो. तुज्या कुशीन संपन असो तिका जागो. तुज्या बुजाच्या पोंदा रक्षण असो जागो तिका तूं दी. कित्याक तुका रचलेले बरें मातयेंत रसून सगळो श्वास तुजे भितर घाल्ल्या बरी तिजे भितर तसो सगळो श्वास येवना. देखून स्त्रियेक सांबाळूंक दादल्याक देवान सोडलां सांगलां. स्त्रियांनी दादल्यांक सांबाळचें न्ही. दादल्यांनी स्त्रियांक सांबाळ्ळीच जाय अशें सांबाळ्ळीच जाय. आमी एक पिक्चर मेसेज पळयली. आमकां 2 कान आसात. दोनी कान आमी सांगाता दवरल्यार वो उजवो कान आनी दावो कानान सांगाता दवरल्यार तुमी कितें पळयता जाणात की काळीज हार्ट. वो कान आनी वो कान तुमी कान हांगा मुखार दवरा. तुमकां तुमच्या दोळ्या मुखार कितें दिसता काळीज हार्ट. आनी हार्ट एच आनी टीच्या मदें कितें आसा. एच आनी टीच्या मदें कितें आसा EAR म्हळ्यार इयर आसा. इयर म्हळ्यार कान. तुज्या दादल्याच्या काळजांत तुका जागो जाय जाल्यार तुजे कान दोनी कान ताका आयकोंक दी. तुज्या स्त्रियेच्या काळजांत तुका जागो जाय जाल्यार तिज्या उतरांक तुवें कान दी दादल्या. आनी त्या दाळ तुमकां तुमच्या काळजांनी जागो लाभतलो. तुज्या कानांनी पयलें आयकोंक न्ही तोंडान उलोवंक. आज आमकां आयकोंक नाका. हेरांनी आमचे आयकचे हेरांचे आमी आयकोंक ना. आज तुजे आनी म्हजे आमचे कान जर तर हेरांक आयकतात आनी हेरांय तुका आयकतात जाल्यार आमी एकामेकाच्या काळजांत वस्ती करूंक शकता. देखून आज भाव भयणीनो असलो संबंध तुजे ते म्हजे ते आमचे ते येस काळजांत जागो न्ही आमच्या मनांत अधिकार पदवी. एकामेकाच्या सुखा दुखांत देखून तूं भास दितात न्ही कश्टांत तशें सुखांत बलाकेन तशेंच पिडेन हांव तुका हो तुमी दिवना देखून कांय दिनात. तुमी सांगूंक ना भोवशा येतानी भोवशा सांगयल्ले. पाद्र्याप व्हंकले न्हवऱ्याक रेस्पेर करतना न्हवरो म्हणलो खंय आय वील ट्राय म्हळ्यार हांव प्रयत्न करता. नॉट ट्रायींग यू मस्ट डू म्हणलो खंय पाद्र्याप. ट्राय करचें न्ही यू हॅव टू आय डू म्हूण सांग नॉट आय वील ट्राय. ट्राय करून आज पुराय फ्लाय जाल्या सगळे. आय डू लव I do care. I do take care. देखून हांगा कितें जाता सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली.
आता मनीस कितें म्हणटा तेदना मनशान म्हळें शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड हाडाचे हाड ती मांसाचे मांस ते देवाच्या हातान रुपीत जाल्ली दादल्याची बोरती नारी ती जाली दादल्याची बोरती नारी ती जाली देवान तिका दादल्याक सांगातीन केली देवान तिका दादल्याक सांगातीन केली देखून तुझ्या कुशीची बोरती देखून तुझो सुवांटो ती तुझ्या कुडी सुवांटो देखून तो दादलो स्त्री समजताक म्हळ्यार अर्थ तो एका रुखाचो फांटो कसो रुखाचो चिटकाला तशें एका स्त्रियेन दादल्या समें चिटकोन आसा जे तुमकां जल्माल्या भुरग्यांनी कशें एका रुखा समें हेर फांटे चिटकाल्यात तशें आवय समें बापाय समें आवय बापाय क्रिस्त समें एकवटान आसा जे तेदनान जाता हांव दाखवाल तुमी फांटे म्हजे समें एकवटलेल्या शिवाय तुमी फळ दिवंक शकनात म्हणल्याचो अर्थ तुमी एकवटल्यार पावना शिकेरी केलें कुटाम लोबो केलें कुटाम मिरांदा केलें कुटाम आनी सोजां केलें कुटाम ना तें टाम टाम देखून आतां पाटी वचूं किर्तन 128 जो मनीस सरस्परा बी येता जो मनीस कोण तो मनीस सर्वेस्पराक बी येता आनी सरस्पाच्या मोगांत एकवटांत आसा आनी ताच्या वाटांनी चलता आनी सरस्पाच्या वाटांनी तो चलता आपल्या पुतिनीक चलोवंक शिकयता भुरग्यांक चलोवंक शिकयता तो भागी तो मनीस भागी तुझ्या हातांच्या वावराचे ताच्या हाताच्या वावराचें फळ ताकाच खावंक मेळटलें ताच्या बायले भुरग्यांकच खावंक मेळटलें ताच्या कुटुंबाक खावंक मेळटलें आज आमच्या वावराचें फळ कोण कोण खातात आमची बायल भुरगीं काय ना आनी कोणाच्यो बायल्यो आनी भुरगीं खातात तुमकां दुखोवंक पुरो तुमकां सांगतना दुखोवंक पुरो पूण हकिकात सत्य ना आमी सोम्याच्या एकवटांत ना आमी दवरला आमच्या बायल्या भुरग्यांक सोम्याच्या एकवटांत देखून आमच्या वावराचो फळ कोण कोण खाता आमच्या वावराचो फळ कोण कोण खाता पूण हांगासर म्हळां कोण ताच्या वाटांनी चलता तो बागी आनी तसल्याच्या घरांत कितें जाता सुख संतोष तो बगूंक पावतलो सुख संतोष ताची बायल बगूंक पावतली सुख संतोष ताची भुरगीं बगूंक पावतली ऐका तुज्या घरा भितर तुजी पतीन फळादीक दाखवाली फळादीक फळ दिवची दाखवाल म्हळ्यार एक डझन भुरग्यांक जल्म दिल्ली आवयनी म्हूण चिंतिनाका फळ दिवचें म्हळ्यार सोम्याच्या म्हजो दादलोय सोम्याच्या एकवटांत आसा हांवूय सोम्याच्या एकवटांत आसात आमची भुरगीं सोम्याच्या एकवटांत आसात तें कुटां फळ दिता कसलें फळ पवित्र आत्म्याची फळां हांगा आसा जायतीं कुटुंबां आसात आतां सोदून काड म्हाका उल्लेख करूंक जायना जायतीं कुटुंबां आसा सगळें कुटामच फळ दिता त्या कुटुंबात आसा शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकलो सादेपण बळेपण कालतेपण मनशापण आनी कृपा आदार आशिर्वाद मात्रणी देवबिरांत सोम्याचे वर्तो मोग सोम्याची वर्ती स्तुती गायना मात्रणी त्याग दीस रात सोम्याची स्तुती करून सोम्याक सांगाता घेवन सोम्याच्या नांवान हेरांच्या गरजांत पावून दाखवाली बरें म्हळ्यार तशें अर्थ भाव भयण दाखवाली म्हणटा न्हय एक डझन भुरग्यांक 16 भुरग्यांक आमच्या गांवांत आसात 16 भुरग्यांक जल्म दिल्ली आवय बापूय पूण तांकां देवबिरांत ना तांच्या भुरग्यांक देवबिरांत ना एकलो पाद्र्या म्हणटालो दुकरांय पिलां काडटात म्हणून तुमकां दुखोवंक पुरो एका पाद्र्यान सांगिल्लें एका ताच्यात दुकोरी पिलां काडटात म्हणून पूण हांगा तशें न्ही सुफळ फळां बरीत दाखवली सारकी आनी ताची भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती तुजी भुरगीं जैतुनाच्या तुजे सांगात तुज्या बायले सांगात आवय बापा सांगात तुमच्या मेजा भोंवतणी कोणाच्या मेजा भोंवतणी आज तुमची भुरगीं खंयच्या मेजा भोंवतणी आसात तुमकांच तुमी विचारा घरा आवय बापायच्या सांगात मेजा भोंवतणी आमची भुरगीं आसात गी हॉटेलांत आसात रेस्टॉरंट आसात पबांत आसात क्लबांत आसात नायट खंयचे आसा पुरे खंय फंक्शन आसात थंय आसात मेजा भोंवतणी अन्य धर्माच्या हेर भाव भयण्या सांगाता आसात की मागण्या करताना तुमची भुरगीं तुमच्या मेजा भोंवती आसात की तुमची भुरगीं काम करताना तुमच्या सांगाता मेजा भोंवती आसात की भुरगीं तुमी जेवताना तुमच्या मेजा भोंवती
आमकां सांग विचारया भाव भयणी आमच्या भुरग्यांक कितलो वेळ आसा भायर वचूंक इश्टा सांगता इश्टीन सांगता म्हणून मेजा भोंवतणी मेज मांडून बरें करून पार्ट्यो करूं तें कुटाम देवाचें न्ही तें कुटाम क्रिस्ताचें न्ही ती सोम्या सोय एकवटलेली न्ही भाव भयणी तशें जायना जावं हांगा आसलेल्या तुमचीं कुटुंबां बदलाक सांगाता आमी म्हणटा न्ही किर्तन 130:3 वळी एक Psalm 133 verse 1 भाव जर भाव आनी भयणी सगळीं जर एकामेका एकवटान जियेतात एकामेका हर एकांत एकवटांत हांगा आमी काम करतना तांकां सोडून आमी काम करना सक्कळ सांगाता मेळोन आमी काम करता सांगाता मेळोन आमी जेवता सांगाता मेळोन आमी मागता ह्या जाग्यार म्हणजे सांगता कोण हांवें तांकां पयलें सांगलां हांगा विंगड ना तूं तुजें काम कर तुजे इतल्याक राव ना सांगाता मेळोन काम सांगाता मेळोन मागणें सांगाता मेळोन जेवण सांगाता कितें आसल्यार सांगाता मेळोन हाताक हात मेळोन भाव भाव जर तर सांगाता मेळटीत पळया ते कितले बरे कितलें बरें आनी कितले सोबीत कितलें सोबीत माथ्यार घाल्ल्या खाडा वयल्यान वावत्या आरोनाच्या खाडा वयल्यान ताच्या आंग वस्त्राच्या गळ्या पर्यान वावत्या सुगंध तेला माथ्यार घाल्लें तेल सगळ्या आंगार देंवन येयल्या बरी जेजू तुजो मस्तक म्हजो आमचो हर एकल्याचो मस्तक जाता न्ही हें तेल माखणेचें तेल अभिषेक जाल्लें तेल देण्यांनी भरलेलें तेल वर्त्या आशिर्वादांनी भरलेलें तेल देवोन येजय भाव भयणी देवोन येजय त्या किर्तनांत बरयलां किर्तन 120:8 तुमचेर मात्र न्ही तुमच्या भुरग्यांचेर मात्र न्ही तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांचेर ते देवोन येजय म्हणटा आयका मुखार आयका सर्वेस्पराक भियोन चलतल्यांक सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांक असले भाग फाव असले जातले भाग फाव जातले सियोना तावन सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालून कोण कुटुंबाचो सांदो मुखेली या कितें म्हणटात मस्तक सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालूं जीणभर जेरुजालेमाचे भाग तुका पळोवंक मेळो ते जेरुजालेमचे भाग मस्तक जाल्यार तुका पळोवंक मेळूं आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक भुरग्यांच्या भुरग्यांचेर पळोवंक तुका फावो जावं तेंच देंवन आयिल्लेलें तांकांय लाभलेलें पळोवंक तुका फावो जावं त्या खातीर भाव भयणीनो त्या खातीर देवान तुका आनी म्हाका आमकां ह्या एकवटांत हाडलां एकवटांत रावोंक तुका आनी म्हाका आमकां विंचलां देखून निमाणें कितें वाचलें तें पयल्या वाचपांत ही म्हज्या हाडाचें हाड म्हज्या मांसाचें मांस नांव तिचे नारी नांव तिचें नारी कित्याक नारा तावन तिका काडल्या ददल्याची बोरती नारी ती जाली देवान ती ददल्याक ददल्याची बोरती नारी ती जाली देवान ती ददल्याक संगातीन केली जिने सांगातीन काल काजार जाल्ल्या दीस फर्स्ट नाईट मागीर घालें तुमचें हनीमून मागीर हनीमून आसलें मागीर मनीमून जावन मागीर पळय वॉटर मून जावन पुरो मागीर ते जाणी जिनभर एकवटांत आसूं आनी त्या कितें जाता तो संबंद तुका जोडून दिल्या उपरांत हेरांनी मोदें येवचें न्हय हांवें एक मेसेज वाचली खातर कितें करता विंगड करता सुवी कितें करता शिवण एक करता कोणाकच तुमच्या लग्ना जिवितांत कुटुंबा जिवितांत कातर जावंक येवंक दिनाकात भाव भयणी कातर विंगड करता मागीर आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकूंक मेळटलें आपल्या दादल्याक सांडून आपल्या स्त्रीक सांडून कोण हेरां सवय संबंद जोडटा देखून तांकां एक केल्ल्या उपरांत मुखली वट सांगता देखून दादलो आपल्या आवय बापयक सोडता पळय आनी तेजो म्हणसर जावं पुरो आवय सवय बापाय सवय भाव भयण्या सवय तो एकवटलेलो पण हांगासर वो तांचो एकवट घट करच्या खातीर तांकां जल्माल्ल्या भुरग्यांक त्या एकवटान दवरच्या खातीर सोम्याच्या एकवटान सदांच आसचे खातीर दादलो आपल्या आवयक आनी बापायक सोडता म्हळ्यार तांचे जावन विंगड जाता काजारा उपरांत विंगड जावंकूच आसा जायची आनी जाया जावंक नातल्यार
पूण सोम्याक एकवटांत सोम्याच्या एकवटांत रावन विंगड जाय नाजाल्यार संवसारी मनीस तुमकां सोम्याच्या एकवटांत रावंक दिवचो ना जॉयंट फॅमिली खंय जॉयंट फॅमिली मागीर एकाच पोंडांत ती जॉयंट जावंक आसा पूण थंय जॉयंट जावची ना थंय जॉयंट जावची ना बरं लाग संवसारांत आसतना सोम्या सवें जॉयंट जाया आपल्या आवयक आनी बापायक तो सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवटता आनी आपल्या बायले सवय एकवटतालो आनी ती दोगांय एकच कूट जातात पळय आनी ती बोर काडिल्ली बोर आतां स्त्री जावन तुजे सवय एकवटलेल्या मात तूं संपूर्ण भाव भयणी वडोले हांवें सांगलें परत वाच ती कित्याक म्हाका तें ओदतात परत परत सांगूंक दिता हांव नेना कोरिंतकारां पयलें पत्र वच 11 एकवटल्यार मात्र संपूर्ण ऐका तरी पूण सोम्याच्या एकवटांत सोम्याच्या एकवटांत स्त्री दादल्या विणे स्त्री दादल्या विने आनी दादलो स्त्रिये विणे दादलो स्त्रिये विने संपूर्ण न्हय संपूर्ण न्ही देखून जर तर तुजो भाव वाटता एक तुज्या घोवा स्वभाव वाटता आनी एक या तुजो भाव वाटता एक तुज्या बायले स्वभाव वाटता आनी एक तुमी सोम्या सवें संपूर्ण न्हय हांगा आसलें तुमकां तरी कळो संवसार कितें म्हणून दादलो स्त्री काजार जाल्यार जालें तो दादलो हांव आदलो आनीक लोकांनी मदलो आयलो देवाच्या उतरा प्रमाणे तुमी संपूर्ण जायनात दादलो आनी स्त्री जाल्ल्या तक्षणा दादलो आनी स्त्री म्हणून खंयच्याय सोम्याक वळखनातली बावडतान नातली काळोखांत आसली उजवाड्याच्या भुरग्यां सवें आनी दादलो आनी स्त्री म्हणून ओट्टू जाल्यार भाव भयणी सोम्या सवें संपूर्ण जायनात कित्याक आमी शिकल्याव न्ही आमकां शिकले चेडे मेळनात न्ही दुसरे शिकले मेळटात न्ही संपूर्ण जायनात जावं परत तुमकां चेडो मेळ्ळा शिकल्लो जावं परत तुमकां बरें दुडू मेळ्ळा ग्रेस्काय मेळ्ळ्या पूण क्रिस्ता थंय तुमी संपूर्ण जायनात हांव सांगना देवाचें उतार सांगता परत वाच बाय तरी पूण सोम्याच्या एकवटांत स्त्री दादल्या विणे आनी दादलो स्त्रिये विने संपूर्ण न्हय सोम्याच्या एकवटांत तुमी संपूर्ण जायचे दादल्यांनी स्त्रियेनी काजार जाल्ल्या दोगांनी मस्तक म्हणल्यार जेजूस सवें तुमी एक जाय एफेस घरां बरयल्या पत्रांत अवसवर 5:21-33 Ephesians chapter 5 verse 21 to 33 वयर कितें बरयलां क्रिस्ती गोव बायलां आतां ऐका आतां सगळो सर्म हांव सांपावल दिता तुमकां क्रिस्ती गोव बायलांनी संवसारी गोव बायलां विशयांत आमी उलयना जायत गी तें तुमकां सोडलां पूण क्रिस्ती गोव बायलां विशयांत सांपावल कितें सांगता आतां ऐका क्रिस्तांतय तुमकां आसात ह्या अभिमाना खातीर एकामेकाक खालती जावन चला क्रिस्ता थंय अभिमान आसल्या मात तुमी कालतीन जातात गो बायलां नाजाल्यार तुमी कालतीन जायना हांव तूं म्हणून म्हणटात न्ही बायल म्हणटाली म्हाका घरा वचूंक जाय म्हाका आवय बापाय सची वचूंक जाय वच म्हणालो दादलो आपल्या आवयच्या बापायच्या घरा कुळार गेल्ल्या उपरांत ही हाजे कडेन झगडटा खंय वच बीन तुका वचूंक आसलें वच तुज्या आवय सांगता बापाय सांगता राव म्हूण धाडल्या उपरांत थंय तावन ती झगडतना हांवें तुका धाडलें तुज्या आवय बापायक थंय तावन कित्याक झगडटाय म्हणटा ती म्हणाली होम काले वर्क फ्रॉम होम म्हणाली वर्क फ्रॉम होम खंय आसल्यार तुजें काम काले वर्क फ्रॉम होम तुज्या घरांत हांव हाजे कडेन फोनार झगडटा क्रिस्ताचो अभिमान नातल्यार भाव भयणी तुमच्या काजारी जीव कितलें शिका तुमी तुमचो कितलोय दुडू आसो न्ही तुमकां कितेंय जाय जाल्यार सगळें आसो न्ही बरबाद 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 हांगा क्रिस्ताचो अभिमान आसा जाल्यार कितें जाय ती एकामेकाक खालती जावन चला मात तुमी एकामेकाक खालतीन जातात पत्नींनी आपल्या पतींक सोम्या कसं काल जाल्ले बरी काल जावन जिये जाय आतां खाली गुलाम पड न्ही मोग आसो संकेत हांवें सांगलें वडलो काळजांत जागो तुज्या वेंगेंत जागो तुज्या कुशीन जागो कित्याक काजारा दीस व्हंकलेक दाव्या कुशी उबी करतात तुमी बशे उजव्याक उबी करता कित्याक दादलो जाता ताची बोर हांगा समजून घेया सोम्या काल जाल्ल्या बरी एका स्त्रियेन दादल्या काल जाय कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक तसोच पती आपल्या पत्नीचें मस्तक पतीन बोर
पूण पोती मस्तक मस्तक जावन कशें आमच्या कुडीच्या सान्याक आमी सांगाता घेता तशें मातनी पोस करता तशें एका दादल्यान त्या स्त्रियेचो मस्तक देखून तिजो पोस करीत जाय सांबाळीत जाय. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पत्नींनी सर संगतींनी आपल्या पतींक काल जाय जाय. आजकालचे कोणी काल जायना. आमी शिकले हांव तूं शिकोंक ना. कितलेय दाखले हांव दिवंक शकता. काजार जालो एकलो भाव परगांवाक गेलो ताका परगांवान बरें काम आसलें तो शिकोंक ना जाल्यार काम करनासलो तो बरें करून जोडटालो. पूण काजार जालो कोण एका धाकट्या कडेन आपोवन येलें परगांवाक सुमार 6 म्हयने तिका काम नासलें कांय नासलें गोवान जोडिल्लें तो पुरे खावन बसून बरी करनासली. उपरांत थंय गेल्ल्या उपरांत अशें इंटरव्यू दिवन बरें काम जालें क्लिनीक घालें आका खंय 200 केडी मेळच्या कडेन ताका 800 केडी मेळूंक सुरू जाल्यो. 800 केडी मेळूंक सुरू जाल्या उपरांत एकाच म्हयन्यान यू गेट आवट यू आर नो बडी फॉर मी म्हणून एका मल्याळीच्या मोगार पडून काजार जावन थंय ताजे कडेन सेटल जालें. जाय की तुमकां दाखले हांव चड शिकल्या तूं खंयच्याक आसता असो म्हाका इतलें मेळटा सांबाळ तुका कितें मेळटा बिकेचें ना काल जायनात. तांचो अहंकार तांकां काल जावंक सोडिना तांचे पयशे तांकां काल जावंक सोडिना तांची संवसारी जानवाय तांकां काल जावंक सोडिना. देखून तांकां सांगलां कशें पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशें एका स्त्रियेन दादल्याक काल जाय जाय. पतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नींचो मोग करा. मात्र न्ही जेजू आमचो मोग करिनांगी. जेजू ताज्या परजेचो मोग करिनांगी ताणें मिसलेल्याचो मोग करिनांगी. मोग मोजो केलाय जीव म्हाका दिलाय तुजो म्हाका केलाय सोमी मोजो जालाय. मोग मोजो केलाय जीव म्हाका दिलाय तुजो म्हाका केलाय सोमी मोजो करिना जेजू तुजो मोज आमचो मोग. आपल्या परजेचो तो मोग करता आपणाक समर्पीत जाल्ल्याचो तो मोग करता ताका वळख घाल्ल्याचो तो मोग करता ताका स्विकार केल्ल्याचो तो मोग करता. जेजून आज तुजो मोग करीत जाल्यार ताका वळखून ताका स्विकार करून ताका सत मानून ताका संपूर्ण तरान तुजो करून घे. जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू. पळय न्ही केन्ना मोग करता ताका समर्पीत जाल्ल्या वेळार. एकलो दादलोय आपल्या पत्नीचो केन्ना मोग करता पवित्र सभा जेजू खाल जाल्ल्या बरी पवित्र सभा जेजू समर्पीत जाल्ल्या बरी. या हांव एक परस जावन जेजू समर्पीत जाल्ल्या बरी केदाळा जेजू म्हजो तेन्ना जेजू म्हजो मोग करता. त्याच भाशेन आमी संपूर्ण तरान सबमिसीव म्हणटा. सबमिसीव म्हळ्यार गुलामपण न्ही तो मोग आपणावच्या खातीर एका स्त्रीयेन दादल्याचो मोग आपणावच्या खातीर कालतें जायचें. पवित्र सभा जेजू खाल जाल्ल्या बरी खालतें जाल्ल्यान आमकां खंय उणेंपण बघाना. आमी जोडटा ग्रेस काय जोडटा कुटुंबाची ग्रेस काय आपल्या पोतीची ग्रेस काय संवसारी ग्रेस काय न्ही मोगाची ग्रेस काय ताज्या दाहेळ्याची ग्रेस काय ताज्या कितें म्हणटात म्हणटात न्ही तो तुका राखता सांबाळटा तुज्या गरजान पावता. ते आमी आपणाय जे भाव भयणीन आमी ऑर्डर केल्या जायना. आमी म्हणटा न्ही हिंदीन काबील म्हळ्यार आमी ताका फावो जाल्लीं जायची. सोम्याची काकळू जोडूंक आमी फावो जाल्लीं जायची. सोम्याचो मोग आपणाक आमी फावो जाल्लीं जायची. क्रिस्तांव म्हणल्यार आसतना मोग मेळना. तशेंच पोतीने न्ही पोतीचो मोग आपणाक ताका फावो जाल्लीं जायची ताका काल जाल्लीं जायची. पळय आनी बाबा तेन्ना तुमची कुटुंबा जिवीत कितलें बरें जातलें संतोश बरी जातलें उल्हास बरी जातलें. देखून ताच्या शुभ वर्तमानाक आतां आमी येवया. मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर्धा वळी 1:16 वयर कितें बरयलां लग्ना बांद मोडचे त्या विशय दाळा तुमचो लग्न बांद कोणूच मोडचो ना.
असलो मोग तुमचे थंय आसा जाल्यार असलें कालतेपण सादेपण तुमचे थंय आसा क्रिस्ताच्या एकवटान तुमी आसो न्हू तूं तुजी पतीन तुजी भुरगीं सगळे क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा जाल्यार कोणूच सैतान वडो सांगला बाबा विक्रमानी देवान धाडलेले देवान विसलेले नमयरलेले देवदूत तुका तुज्या कुटुंबाक तुज्या बायल्या भुरग्यांक राखोंक तुज्या घरा भितर भोंवतणी हें सगळ्यान आसतले. तुमी जेजूक समर्पीत जाल्यात वय तर कोणूच तो दुस्मान कोणूच तो सैतान तुमकां लागीं येवंक तो सोडचो ना. पण आज कित्याक सैतान पयल्यांत विंगड केला गोवाक विंगड केला बायलेक विंगड केला भुरग्यांक विंगड केला पुताक विंगड केला आनी दुयेक विंगड केला देखून आज तो ताजे रास चलयता. पण जे कुटुंब जेच्या एकवटांत आसा त्या कुटुंबाच्या दारार सयत तो येवंक धैर्य घेवचो ना आनी कोणी आयल्यारय तो वाचाव जावचो ना बरकत जावचो ना. देखून कितले फावटी उलो दिला ताका समर्पीत जाल्लीं कुटुंबां जाया. देखून हांगा वन इन क्रायस्ट म्हणून ग्रूप आमी केला सगळीं कुटुंबां स्वताचीं जाया. वी आर वन इन क्रायस्ट. आमी क्रिस्ता समें एक. न्ही सॉरी कीर्तन 128 वयर कितें बरयलां भक्तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद. हां 128 वयर बरयलां भक्तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद. देखून हांगा कितें लग्न बेस मोठ्या विशयांत शिकोवन कसले शिकोवन आयकूया. जेजू तेंतावन भायर सर जुदेया प्रांतान आनी योर्दान न्हंय पलतडीच्या गांवांत आयलो. हांगाय लोकां जोमे ताच्या फाटल्यान आयले आनी ताचे सवये प्रमाणे तांकां तो शिकोवंक लागलो. जायतें सत कितें न्हीद कितें जिवीत कितें हें सगळींच्या रास कितें तांकां शिकोवंक लागलो. तवळ थोडे फारिजेव ताचे सरशी येवन ताका पारकूंच्या इराद्यान अशे सवाल करी लागले. पारकूंक पळयतात तांकां शिकोवन आयकूंक नाका शिकोवन स्विकार करूंक नाकात परीक्षा करूंक पळयता. पारकूंच्या इराद्यान तांणी सवाल केलें. एक दादल्यान आपले बायलेक सोडयेतवे हांकां जायतेंत जेजून सोडयत म्हळ्यार आतां आसल्या घरा आसल्याक भायर धांवून आनीकल्या धरतात ते राखण आसात. कोणी रेतीर तुमच्या पाद्र्यापान सांगलें सोडयत ते सोडटा जाल्यार तुवें कितें सोडून सोडयत म्हळ्यार जालें तो क्षण वचून सांजे भितर आण दवरलें घरा. आतां तशें जालां भाव भयणीनो सलीस जालां कावन्सिलिंगा वचून सलीस जालां ह्या कोर्टांत वचून तितलें सलीस जालां. ह्या आसा ट्रिब्युनल म्हणून तांचे वचून जावं इल्लो वेळ लागता सलीस जालां कितें कितें कारणां दिवन आनी साक्षीयो दिवन. कितलीं कुटुंबां आमच्या मंगलोर दिएसीसींत बेसां जाल्लीं कुटुंबां कितलीं आसात म्हूण तुमकां कळीत. हायेस्ट नंबर ऑफ डायवोर्स केसीस आर इन मँगलोर डायसेस म्हणून तुमकां कळीत आसा की highest number of divorce cases are in the Mangalore diocese research. कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगलें न्ही वडोल गो बायल म्हणून खाली रेस्पेर करतात आनी धाडटात. ताज्या उपरांत कशें कुटुंब बांदून वाडीचें कशें भुरग्यांक देवबिरांतीन वाडयचें कशें त्या कुटुंबांत एक कोठाडीचे कोणी उलयना त्या विशयान आनी उलयतले जाल्यार उलोवंक दिनात. पळय सवाल केलें आनी जेजून कितें म्हळें. जेजून तांकां पाटी सवाल केले मुयजेन तुमकां कितें फरमायलां. हां पळय मयजेन फरमायल्लें. आतां जरीन फरमायला खंडी सांजे भितर तुमी आतां बदलतात. आतां जरीन सांगलां जावयेत म्हणून सांगलां म्हणून जाल्यार सांजे भितर बस हांगा आसलीं थोड्यांक आसल्यांक सोडून दुसऱ्यांक आनी येतात. मयजेन तुमकां कितें सांगिल्लें पूण सवाल केल्ल्या वेळार ते कितें म्हणटात. तांणी जाप दिली वेगळाचाराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयेत म्हूण मोयजेन रजा दिल्या. हय तांणी सांगिल्लें खंय वेगळाचाराची चीट. तेंका आतां देंवन आयला न्ही थोड्या धर्मांत वेगळाचाराची चीट 3 फुटी म्हळ्यार जालें वस म्हणून येतात आनी 3 फुटी ये म्हळ्यार येतात पाटी दुसरी मयजेची. पूण मयजेन कित्याक सांगिल्लें म्हण जेजू सांगता. पूण जेजून तांकां सांगलें तुमी असल्या संगतींनी तुमचेच कुशेचे कोणी सांगून दी तुमच्याच कुशेचे तुमकां जाय जाल्यार तुमी करतात तुमचीच कुशी तुमी पाळटात देवाच्या कुशेक तुमी कालतीमान घालनात कोणाचे तुमी आयकनात तुमकां सांगून कितें प्रयोजन. हांगाय तुमी कोणी आसा जाल्यार तुमचीच कुशी करचे तुमकां सांगून कितें प्रयोजन. तुमी तुमच्याच कुशेचे देखून ताणें तुमकां हो कायदो बरोवन घालो तुमकां कस जातात न्ही तुमची कुशी करून अडकळ न्ही देखून वेगळाचाराची चीट बरोवन तांकां सोडयेत म्हूण सांगिल्लें. पूण जेजू कितें म्हणटा तरी पूण आतां जेजूचें उतार माना न्ही मोयजेचें जेजूचें उतार माना न्ही खंयच्या प्रवाद्यांचें जेजूचें उतार माना न्ही खंयच्या ह्या जागाचें
जेजूचें उतार म्हणा आनी खंयच्या कोर्टीन तेका जड्जाचें जेजू कितें म्हणटा तरी पूण तरी पूण रचनाचे सुरवेर तावनूच देवान तांकां दादलो आनी बायल कन्न रचली. देवान रचला आमगे दाळा हे पयलें हाजो काजार आसा बेसासो सर्वांत दिता आनी हें सांगचे कोणें घडलो हो बेस देवान तांकां दादलो आनी स्त्रीकान रचली. ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापोयक आनी आवयक सोडतलो हांवें आतां सांगलें ती एक जावंक आसात तांचे कुटुंब क्रिस्ताच्या एकवटांत तांणी हाडूंक आसा. दादल्यान क्रिस्त सवय बायल्यान क्रिस्त सवय भुरग्यान क्रिस्त सवय एकवटांत येवंक आसा. देखून तांकां त्या अंतू जिवितांत एकवटांत हाडूंक कितें आड येता जाल्यार आवय जावं दी बापूय जावं दी भाव जावं दी भयणी जावं दी ते तांकां सोडटले आनी आपले बायलेक एकवटतलो आनी एक जातले. मुखार ऐका ती दोगांय एक जातली. एक जातली खंयच्यात कुडीन न्हय. साबार जाणांक कळीत नाही एक क्रिस्ता सवय एक सोमी आनी एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी सोम्या सवय आमी एक जाल्या. देखून आमी म्हणटा एक कुटुंब जावन बापा एक कुटुंब म्हळ्यार कसलें कुटुंब उडलो बहिणीन सांगलें ह्या दैवी कुटुंबाच्या भावां भयण्याक सांगाता परत सांगाता मेळचें. ह्या दैवी कुटुंबाक सांगाता भावां भयण्यांक सांगाता घेवन जिचे एकवटांत आसचें. हें भाग हांव सतत सांगता म्हाका हें भाग सोम्याच्या एकवटांत आसलेले तुमचे सवय सांगाता मेळून सकाळच्यान सांज म्हणसर ह्या मागण्यांत ह्या मिसावांत ह्या देवाचे उतार परगट करचे ह्या कामांत सांगाता आसचें. हें भाग तुज्या आनी म्हज्या आमचें. देखून जेजू कितें म्हणालो ती दोगां एक जातलीं. देखून ह्या फुडा ती दोगांय बगार एकच विंगड न्हय आमी जेजू थंय एक वन इन क्रायस्ट म्हण कित्याक आसा वन इन क्रायस्ट आमी क्रिस्ता सवय एक क्रिस्ताच्या कुडीचे आमी सांदे तो दाखवाल आमी तो बरो गोळी आमी शेळयो तो उजवाड आनी ताचो पाटलाव करचे आमी उजवाडांत आसाव त्या एकवटांत आसाव. तो मोग आपणो त्या मोगांत आमी आसाव. तो कुरपा त्या कुरपेंत आमी आसाव. तो सत त्या सतांत आमी आसाव. तो आत्मो देखून तसो पवित्र आत्मो आमचें तें आसा जाल्यार आमकां एकवट येता. हांवें सांगलां रोमन्स चॅप्टर 8:14 जांकां देवाचो पवित्र आत्मो सोलोन व्हरता ती जातात देवाची भुरगीं म्हणटा देवाचें उतर रोमन्स चॅप्टर 8:14 जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक कोण सोलोन व्हरता. म्हजो तुमी मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां मजतदार दितलो तो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो. संवसार ताका वळखना संवसार ताका घेवंक शकना तुमी ताका वळखल्यात कित्याक तो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो. पळया न्ही भाव भयणी जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं. ती देवाची भुरगीं. आमी कोण आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी. जेच्या एकवटांत आमी आसलेल्या वेळार रुखा सवय पांट्या एकवटलेल्या वेळार तो रूख त्या पांट्याचो पोस करता की ना ते रुखाचें मूळ सगळ्या पांट्यांचे पोस करता की ना. त्याच भशेन आमी सोम्याचे एकवटांत आसलेल्या वेळार एकवटांत आसलेल्या सगळ्यांचे पोस करता कोण सोमी जेजू. कितें वाचलें देखून ह्या फुडा ती दोगां न्हय बगार एकच. त्या पासत देवान जोडिला ते मनीस मोडिना जावं. देवान जोडला देवा ते आमी एकवटलेल्या ते खंयचो मनीस देखून हांवें सांगलें खंयचो सैतान जावं दी काळोख जावं दी दुस्मान जावं कोणीय जावं दी कितलोय इन्फ्लुएन्शियल मनीस जावन कांय करूं शकना. आनी साबार पडके हें दिलां तुमी एक हीर न्हय एक सारोण एक हीर जाल्यार कितें करीत दोन हीर जाल्यार पूण आमी दादलो स्त्री आनी भुरगीं सगळीं कुटां मेळून एक सूट कोत्र म्हळ्यार त्या सैतान लागीं संवसारी सूट कोत्र जायनाका ते आत्मीक रितीन आमी घट जावचें म्हळ्यार एकवटांत आसचें म्हळ्यार अशें भाव भयण जेजून आमकां एकवट आयलां तर कोणूच आमकां दुस्पाटावंक शकचो ना. मुखार आयका
आणि ते सर घरा असताना शिसांनी परत्यान त्याच विशांत जेजू लागीं सवाल केले. म्हळ्यार लग्न अभ्यासाचो एक म्हत्व मात्र न्ही, ताजें पवित्रपण, ताजें उन्नत स्थान जेजू कशें उखोल धरता पळया. देखून शीस परतांनी सारतात. हे सोडून आयल्यात बायलेक सकट परतांनी सारतात. कितें सारतात? तांकां ताणें सांगले, जो कोण आपले बायलेक सोड वय तांकां परत जाळां सोडल्या न्ही. सिमोन पेद्रू बायलेक सोडूं नये. समाज चिंतून पळया, ह्या शिसांकी बायल्यो आसल्यो. सिमोन पेद्रूच्या सासूमांक जेजू बरो करूं वचूं न्हय. ताका सासूमाय आसा म्हणल्यार त्या सासूमायच्या दुवे कडेन हो काजार जाला की ना. आदावाक मात सासूमाय नातल्ली, ये वेकी नातल्ली, उरल्या कणगी आसल्यो. ती धन्य सासूमायो आनी माव नातल्ली धन्य. कोण ती? जाल्यार ती फटवून पडल्यात, ती सुकोवन पडल्यात, ती पातकांत पडल्यात. देखून तुमच्या पातकांक सासूमायो कारण न्ही, माव कारण न्ही, ह्या सून ह्या जावंय कारण न्ही. कित्याक आदावंक आनी येवेक सुनी नातल्ली, तांकां माव आनी सासूमाय नातल्ली, जाल्यार ती सुकोवन. पण क्रिस्ताच्या एकवटान नातलेल्या वेळा आमी सुकोवन पडटा. देखून हांगा जेजू शिसांक कितें म्हणटा? जो कोण आपले बायलेक सोड दुसऱ्या लागीं लग्न जाता तो आपले बायले विरोध प्रद्वारा धारता. प्रद्वारा धारता. तशेंच जी कोण आपल्या दादल्याक सोड दुसऱ्या लागीं लग्न जाता ती प्रद्वारा धारता. दोगांयक लागू जाता. दादलो जर तर आपल्या बायलेक सोड आनी एकल्या कडेन प्रद्वारा धारता, तो कितें आदारता? पाताक आदारता. तशेंच एक स्त्री दादल्याक सोड आनी एका दादल्या सवें प्रद्वारा धारता जाल्यार ती पाताक आदारता. आनी त्या दाळा तांचें जिवीत वेगळें जाता. मात्र न्ही ती वेगळीं जातात. मात्र न्ही सोम्यातावनी ती वेगळीं जातात, भावार्थातावनी वेगळीं जातात, सरस्परा देवातावर असलेल्या रसनारातावन ती वेगळीं जातात. जिवीत होगडायतात. जिवीत होगडायतात. तुका आनी म्हाका एकवटावचें कोणी? एक देव, एक आत्मो, एक भावार्थ मात्र आमकां एकवटायता. देखून तो आतां ह्या कुटुंबा जिवितांत तुजें आनी म्हजें आमचें ह्या आवय बापायचें ह्या दादल्याचें आनी स्त्रीचें जिवीत कशें आसाचें म्हणून भुरग्यांक मुखार दवरून परतून जेजू सांगता. भुरग्यांक मुखार दवरून आयका. जेजू ल्हान भुरग्यांक आशिर्वाद दिता. आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकान तांकां ताचे सरशी हाडली. म्हळ्यार जेजूच्या काळारच लोकांनी तांच्या भुरग्यांक जेजू सरशी हाडलां. तर आतांच्या आवय बापायन कित्याक तुमी तुमच्या भुरग्यांक जेजू सरशी हाडिनात? ही रिती सुचोवच्या पयलींच हांवें आज उल्लेख केलो आमच्या आमीच्या मागणेकरण जाल्ल्या उपरांत. हाज्या पयलीं कितलीं भुरगीं जावन येतलीं, धांवून येतलीं. हांगा आल्तार भरून भुरगीं आसतलीं. मात्र न्ही हांगासर गायन करूंक धांवून येतलीं या आनी कितें हांगासर साक्ष दिवंक येतलीं. पूण आजकाल भुरगींच नात. हांगा पळया लोकान आपल्या भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकान तांकां ताचे सरशी हाडली. पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेस्टायली. शिसांनी बेटायलें. देखून तुमच्या भुरग्यांक हाडूंक कोणें तरी बेस्टायलां, ह्या कोणें तरी आड व्हरलां या आडयलां. कोणें म्हूण तुमकां दिसरा. तुमच्या भुरग्यांक जेजू सरशी हाडूंक, जेजूचे उताराय कशें करूंक, जेजूच्या एकवटांत रावून जियोंक, मात्र जेजूचो मोग आपणावंक कोणें आडयलां? थंयसर शिसांनी आडयल्लें. हांगासर कितें आडयता तुमच्या भुरग्यांक? तांचे ऑनलायन क्लास गी, या तांचे कितें एग्जाम गी, तांची कितें परिक्षा गी, तांचे कसलें ट्युशन गी, या आनी कितें तांकां आडयता? या तांची इश्टागात गी. इसारी हाच्या पयलीं हांगा भुरगीं इतलीं एक 60-70 भुरगीं आसतलीं सोनवारा. रजा आसतली म्हणटा सोडत आसतली. आनी आज रजा गांधी जयंती. भोवशा बिचाक गेल्यांत, भोवशा दर्याच्या तडीक गेल्यांत. गांधी जयंती न्ही आनी सगळें सहज स्थितीಗೆ ಬಂದಿದೆ ಅಲ್ಲ. ಥಿಯೇಟರ್ ಎಲ್ಲ ಓಪನ್ ಆಗಿದೆ ಅಲ್ಲ, ಪಬ್ ಮಾಲ್ ಎಲ್ಲ ಓಪನ್ ಆಗಿದೆ ಅಲ್ಲ. ದೇವರು ನಮಗೆ ಬೇಡ. ಏನು ಬೇಕು? ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ಬೇಕು. खाया आनी शेळ जाया, परतून भरती जाया. शेळ कोंकली ताप म्हणून खंय सर कोरोना सांगात आनी खंय. धाकटो भुरगो म्हणलो खंय, डॅडी हांव आतां 10th पास जालो न्ही, आतां बरें शिकोन ह्या कोरोनाक हांव मारून उडयता नांगी पळय म्हणलो खंय. डॅडी आतां हांव 10th पास जालो न्ही, आतां हांव आनी इल्लें बरें शिकोवन आमच्या लिंडा बरी मेडिकल शिकोवन ह्या कोरोनाक मान उडयता नांगी पळय म्हणटाना बाप म्हणला तोंडांप रे, तुका 10वी पास केल्या ह्या कोरोनानंत म्हणलो खंय. तुजी 10वी पास केल्या ह्या कोरोनानंत घरा बसल्या कडेन परिक्षा बरें नासतना तुका
कोरोनान पास केला आनी हांव कितें व्हडलो जातलो डॉक्टर जातलो कोरोनाक मारून उडयतलो म्हणटा तोंडा प्रेम नालो आज आमच्या भुरग्यांक भोवशे इतगत आयल्या कोरोनान तांकां भोवशे मारून उडयला कोरोना तांकां जेजूतान पयस केला कोरोना वरवीं तर ती आज बावडटा न्हू जे मोगात पयस सरल्यान पण हांगासर लोक आपल्या भुरग्यांक आशिर्वाद दिवचे खातीर जेजू अशें हाडटना जेजू कितें म्हणालो शिसांक तांकां आडयनाकात हें पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो आनी शिसा लागीं तो म्हणालो ल्हान भुरग्यांक म्हजेसरशी येवंक सोडा तांकां आडयनाकात आडयनाकात कित्याक देवाचें राज तसल्यांचें सय आनी सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण देवाचें राज एक ल्हान भुरग्यां बरी मानून घेना देखून आमचो अहंकार गर्व हांव म्हजें म्हणल्यार म्हाका म्हणलें चिंता पयस दवरचें कालचें शिकोवण्यात हांवें बरें गुंडायन सांगलां व्हडा आनी तशी कितली प्रायज जावन 100 उतरल्यार म्हणनी तुजें आनी म्हजें आमचें मन भुरग्यांचें मन तुजें म्हजें आमचें काळीज सादें बळें कालतें खंयची वडवी काय नाका बाडाय नाका वडपण नाका ग्रेस काय नाका शिकला म्हणल्यार जानू आसा म्हणल्यार कांयच चिंता पे नाका ल्हाना भुरग्यां बरी आमकांच आमी जेजू सशी भुरग्यांक येवंक सोडा मुजे सरशी तांकां करूंक सोडा म्हजी खोशी भुरग्यांक येवंक सोडा मुजे सरशी भुरग्यांक करूंक सोडा म्हजी खोशी हें तुमच्या भुरग्यांक शिकया आनी निमाणे 15वी वड उपरांत जेजून भुरग्यांक पोटलून धरली आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो आनी तांकां आशिर्वाद दिलो जेजूचो आशिर्वाद तुमच्या भुरग्यांनी जडी जाय देखून तुमच्या भुरग्यांक जेजूचो हाडा आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां आयको मेळटा एब्राहिम बरयल्या पत्रां वचप 2 आनी वड 5 तावन 11 ते वयर कितें बरयलां तुमच्या भुरग्यांक तुका म्हाका आमकां तुमच्या कुटुंबाक सगळ्यांक कोण सोडयता आयका क्रिस्त आमकां सोडवणेक व्हरून पायता जेजू एकलो मात रोडर बाबा विक्रमान सांगलें जेजू एकलोच श्रेष्ठ तो सर्वोत्तम तो ताच्या भागार दुसरो कोणूच ना मेळचो ना तो मा तुका आनी म्हाका आमकां तुज्या कुटुंबाक सोडवून एक वन पावयता आनी कशें वन पावयता आमी आतां उलयता त्या नव्या संवसाराचो अधिकार देवान आपल्या दुतां अधीन करूंक ना देखून हो अधिकार पळया न्ही नव्या संवसाराचो अधिकार ना सांतांक ना दुतांक ना कोणाक सेवाकांक भावां भयणीन वडोले सांगलां नवो संवसार नव्या जिविताचो अधिकार देवान ना दुतांक दिला ना सांतांक दिला ना आनी कोणाक दिला सेवाकांक कोणाक दिला म्हणल्यार आमकां कळटलें केवल जेजूक मात्र दिला जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संसारार सदां सर्वोदा जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संसारार सदां सर्वोदा दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारालारांनी ताची महिमा दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारालारांनी ताका एकल्या मात दिला पूण ताच्या पयल्यान ताका देवदूतां प्रास्तिके ल्हान केला म्हणटा देवाचें उतर आयका पवित्र पुस्तकांत एक सुवातेर अशें बरोवन आसा तुवें मनशाचो उगडास करूंक मनीस कोण मनशा पुताचो असोय सांबाळ करूंक तो कोण थोड्या काळाक देवदूतां प्रास तुवें ताका ल्हान केलोय जेजू कसो ल्हान केलो ताकाच ताणें खाली केलो ताकाच ताणें संपूर्ण समर्पीत केलो देखून तुकाय तो पदवेदार देवान तो अधिकार दिवन त्या अधिकारा मुखांतर सैतानाचेर जैत व्हरूंक दुश्ट्यांचेर नश्ट्यांचेर अधर्म्यांचेर जैत वरीत जाल्यार हांवें आनी तुवें आमी ल्हान भुरग्यां बरी आमकां समी कालती करीस ल्हान करीस तशेंच तुमच्या कुटुंबाचेर तो आशिर्वाद दिवचे खातीर कुटुंबाच्या वडिलांक तशेंच आवयन तशेंच भुरग्यां आनी तांकां आमी तांणी खालते करीस आनी क्रिस्ता समी समर्पीत करीस आनी ताका कितें जाता उपरांत ताका महिमेन आनी गौरवान भरलो उपरांत तो भरता तुका महिमेन भरता गौरवान भरता सक्तेन भरता पदवेन भरता अधिकारान भरता महिमेन तुका भरता उपरांत तुका तुवें कालतो केल्ल्या उपरांत आनी सर वस्तू ताच्या अधिकाराधीन केल्योय मागीर पळय न्ही अधिकारी दिलो न्ही तूं प्रामाणीक तूं विश्वासी तूं कालतो तूं सादो मात्र न्ही तूं खरेंच पातयेन असो म्हण कळयल्या उपरांतच न्ही कोणचो आदार कितें म्हणटा अधिकार दिवचो कोणाकी ना दितात गी जबाबदारी दितात गी सोरांक पटकिऱ्यांक लुटकारांक दितात ते उपरांत ताका अधिकार दिलो आनी आतां सर वस्तू ताच्या अधिकारा अधीन केलोय म्हळ्यार
ताच्या अधिकारा भायर सोडुल्लें कितेंच ना म्हूण जालें. सगळें ताच्या अधीन आसा. आमी वाचता न्ही कोलोसेकारां बरयल्या पत्रां वस्वर 1:16 आनी 17. सगळें ताच्या अधिकार आसा. स्वामित्व, प्रभुत्व, अधिकार सगळो ताका दिला म्हणटा एका कोलोसियन्स चॅप्टर 1:16-17. ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसानातली रसना सिंहासना स्वामित्व अधिकार आनी प्रभुत्व देवान रचली. ताजे समे आसात. देखून सो मातेवाच्या वांजेलांत वसर 28 आनी 18 सांगता न्ही की मॅथ्यू चॅप्टर 28:18 बापान म्हाका सर अधिकार दिला म्हणून जेजू कशें सांगता पळय. देखून ताका अधिकार आसा. ताका पदवी एकल्याक मात्र आसा बाबा न्ही. आंज जावन दूत जावन पुन्हा जिवंत पोवनांत बागीचा जाल्ल्या सांता सांतिनीक ऐका. जेजू लागीं येवन तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. पळया सर पदवी ताचे समे आसा. देखून मुखार ऐक दुसरे वसप नवी वळ. पूण जेजूक थोड्या काळाक देवदूता प्रास ल्हान केल्लो आमी पळयता. हय ताका आसतना ल्हान केल्लो आमी पळयता. कित्याक देवाचे उदार कुशे प्रमाणे ताणें सोमेस्त मनशां खातीर मरण सोसिजे आसले. त्या खातीर ल्हान केलो. ताका आसतना कालतो केलो. कुर्साच्या मरणा पर्यंत कालतो केलो. ताणें मरण कित्याक सोसिजे पडलें. तुका आनी म्हाका आमकां ताच्या एकवटांत हाडून देवाच्या महिमेंत भरती करूं. देखून तुज्या कुटुंबाक तुवें देवाच्या महिमेंत भरती करीचे जाल्यार जेजू बरी कुटुंबाच्या सान्यांनी आमकां आमी खालतें करचें भाव भयणीनो. मात्र न्ही आमकां तुमकां चलोवन व्हरतले आमकां आमी खालतें करचें. आमी व्हडले शिकोनदार म्हणून हांवें तुमच्या मुखार व्हडलो शिकोनदार म्हणून तुमकां उठबस केल्या जाता जायना. हांव प्रमाण शिकोवन दितना हांवें ती सारकी स्वताची शिकोवन तुमकां नाटवांच्या रितीन तुमकां तपच्या रितीन तुमकां कल्च्या रितीन दिसय. पण भायर तुमचे समें सादेपण ना वटपण. देखून म्हणजे समेंगा आसले सक्कट भाव भयणी हासलीक सेवा करतले सक्कट त्या प्रमाणे समेच्या सेवेंत आसा. त्यांच्या सेवेंत ती उर्बा ती उमेद सेवे भायर सक्कडां सांगाता समान रितीन कालतेपणान साद्यापणान बळ्यापणान भक्तीपणान देवासपणान सर्वांच्या मोगान त्या दळमातयेन साद जेजून ताका कालतो केलो. कित्याक थोडो काळ ताणें मरण सोंसलें देखून आतां ताणें महिमेचो आनी मानाचो मुकुट जोडला. एक जाल्ल्या वरी मागीर तुका मेळटा मान स्थान मात्र न्ही सन्मान आनी महिमेचो कुरो मुकुट किरीट. देखून आज भाव भयणीनो सोम्यान आमकां ताचे समें एकवटायलां. कित्याक आमी जितलीं कालचे जाता तितलो देव तुका आनी म्हाका आमकां व्हरतो कित्याक करता. महिमेचो मुकुट किरीट या तो कुरो कित्याक बसयता. ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक सगळ्यांक ताणें बसयला. देखून आनी चड आनी चड हांवें सांगलें न्ही कशें आमी सोम्याक समर्पीत जाता तशें एका स्त्रियेन दादल्याक समर्पीत जायचे. भुरग्यांनी आवय बापाय समर्पीत जायचे. संपूर्ण भुरग्यांनी आवय बापाय न्ही क्रिस्ता समें समर्पीत जावन एकवटान जेल्यार खंडी जावं आशिर्वादाचो शिवर तुमचेर तुमच्या भुरग्यां मळांचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावराचेर खाणा जेवणाचेर मात तुमी करच्या सर खामाचेर तो देवून येता. देखून आज सोम्यान तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायलां. ह्या सतार वरवीं ताणें आमकां एकवटायलां. पवित्र आत्म्या वरवीं ताणें एकवटायलां. कोण सुद्दां दुस्पाटांसो आयल्यार तांकां भायर दवरा आनी तुमच्या भावार्था वरवीं क्रिस्ताच्या एकवटान सदांच तुमी थीर रावा घट रावा. मात न्ही जें कितें सोम्याक मानवता तेंच करूंक तुमी देवाची कृपा मागा. इस्सू कृपा देव तुका म्हाका आमकां हांगा असल्या सर्वांक क्रिस्ताच्या एकवटांत असल्या हर एकल्याक दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव तुझ्या सेवेंत म्हजे जिवीत तुझ्या सेवेंत म्हजे जिवीत मोगान तूं स्वीकार कर मोगान तूं स्वीकार कर काणीक जावन म्हजें सर्वस्व काणीक जावन म्हजें सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव.
म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखेपळीत सभेच्या गावात सर्वेस्पर मानून घेव. हो मोगळा बापा हांगा जमलेल्या सर कुटुंबांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुज्या पुता जेजू समेत एकवटांत आसूंक आनी त्या वरवीं तुजो आशिर्वाद तांणी जोडून सदांच तुका मानवता तेंच करूंक तूं तांकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासोंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनीस जालो. आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडा पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परस तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थाळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओन सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. ओन सर्गे तुका जय जय. ओन सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची. तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या मोक्षाने मेळच्या तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत तें वारोवतलें. तुमी म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगट परगट होया. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासन ताच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता. उजवीत सोंडी सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगसवतले आमी समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता समेत सोडवंत वळखल्या भावार्थांचो आमचो भावार्थ घट कर तीर कर त्याच एक पोटान आमी जेशें कर आनी त्याच दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट ते मेल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कामरे देवाची म्हाका सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां मांडटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून दरेच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं.
तुझी कुशी सरकार जाता तशी संसारान जाव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां आनी आमी आमचेर चुकलेल्या आंबोक्षितांव तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवाड सरस्प्रासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातर मोरणांतले सताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाचे आशिल्ले सताच्या गर्वांतले अहंकारांतले रागांतले मस्त्रांतले द्वेशांतले परिकपणाच्या भोगनांतले आनी तशेंच मारेकार केसाच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार देखून ह्या जिवितांत स्वस्थ काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय आनी तशेंच खुशाल काय आनी ती सलानवी काय सदांच तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतली सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या आसा सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिस्त घाल तुजे कुशी परमेन तिका आनी आमकां शांती दी एक कोणान सांबाळ तुजे त्या राजवर चलय त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसो तुमचे सुमे आसो एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या झटतेनी केस ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वकातेन जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें तशेंच आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू सुम्या तुजो मोग करता तुज्या मोगांत हांव जियेता सुम्या तुजो मोग करता तुज्या मोगांत हांव जियेता घालते पोडी भक्ती पोडी तुज्या सेवेक हांव रावता घालते पोडी भक्ती पोडी तुज्या सेवेक हांव रावता आसरो मोजो आदार मोजो तुंच मोजो भरवसो आसरो मोजो आदार मोजो तुंच मोजो भरवसो विश्वास करून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वासो विश्वास करून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वासो प्रार्थुया भो मोगळा बापा तुवें आमकां रचलाय हर एकल्याक तुज्या सारक्याची आनी स्वरुपाची तुजें संपूर्ण सारकें तुज्या पुता तें जशें आसलें तशें आमी सर्वां तें आसूंक तोच पवित्र आमचें तें हर एकल्याक येवन बिडार करूंक तुका वळखल्या सर भुरग्यांक तूं एकवटीत दवर आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसून तोच आमचें मस्तक देखून ताच्या एकवटांत आसलेले आनी सुफळ जावचे खातीर आनी दराळ मापान फळ दिवचे खातीर त्याच पवित्र आत्म्या मुखांत स्वताची जिविताची आनी तुका मानवाची ती वाट तूं आमकां दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांच्या रंगा येयलेल्यांचेर कुशी वाडटल्यांचेर येवन गेल्ल्यांचेर आनी सर पिडेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडोवका